पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशनाची णववी आकाशकंदील सर्त शुक्रारा सांजवेळार व्हडा उमेदीन जाली. पुराय गोंयकारां खातीर ही सर्त उक्ती आसली. हजारांनी संख्येन सर्तकांनी हातूंत वांटो घेतिल्लो. ह्या निमतान कलाकारांक कला दाखोवपाची माची लेगीत मेळ्ळी. पळोवया साबार तरांचे आकाशदिवे. फर्स्ट प्रायज मेळपाक एक 2000 3000 आकाश कंदिला मदीं सोपी गोश्ट न्हू. मिली मिली. येस येस, पण आई मला लाडाने मॅगी म्हणते. काय म्हणते? मॅगी. मॅगी. हो. अरे वा, आईने 2 मिनिटात ठेवलं होतं नाव. नाही, मॅगी नाव आहे म्हणून मला वाटलं 2 मिनिटात ठेवलं असं. मागे छान आहे नाव, मला आवडलं. Thank you. मला अशाच छोट्याशा नावाची बायको पाहिजे होती ऍक्च्युली. आज मोर तुई तुई पुन्हा दिला तुई तुई, आज मला जो कळले कधी सगळ्याला ती चोळे वाटी. एडविन लोबो जो आमचो अध्यक्ष आहा पार्रा सिटीजन्स एसोसिएशनाचो, आमचो बाब प्रदीप मोरजकर, शिवराम पार्सेकर आनी तेजी आख्खी टीम, टीम व्हडली आहा, सगल्यांची नांवां घेयना. आयज मुद्दम करून आमचो सेंट्रल मिनिस्टर श्रीपाद भाऊ नायक, आमचो नॉर्थ गोवाचो एम पी हिंगा येयल्लो आहा. हांव तेजो welcome करता. आमचो आयचो चीफ गेस्ट, आमचो गोंयचो भाजपचो अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे, सगळे सरपंचास, पंचायत मेंबर्स, डेप्युटी सरपंचास, जिल्हा, सगळे प्रेस आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया जे हे फेस्टिवल व्हडलें करूंक वावुरता आनी one of the biggest festival in the world, म्हणजे इतले आकाश कंदील लॅम्प्स खंयसरूच आख्खे वर्ल्डान इतले एका कडेन येयना आनी येदी व्हडली स्पर्धा खंयसरूच जायना. त्या खातीर सगल्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की आमच्या मेंबरान, आमच्या सगळे वावुरपी भुरगे, चेडे तशी चेडवांक सगल्यांक ताळयो मारच्यो. हांव सर्वप्रथम मायकल बाब लोबो आणि बाय बिल्या लोबो हांचे मनापासून अभिनंदन करता की अशे तरेची एक गोंयांतली एकमेव अशी सगळ्यात मोठी आकाशकंदील स्पर्धा ते गेली कित्येक वर्सां आयोजीत करतात. आकाशकंदील पळोवपाक सादें दिसतलें, आकाशकंदिलाची स्पर्धा कसली, परंतु ह्या कंपिटिशनाच्या माध्यमातून येणारी पिढी, फुडली पिढी, एक कलाकारांची पिढी निश्चितपणे जातली. आणि त्याचबरोबर या दिवाळीच्या या बऱ्या दिसांनी म्हणजे आम्ही कित्याक हो कंदील पेटयतात हाचे फाटलो मोठो इतिहास आसा. आमच्या आकाश कंदील आमी घरा करताले. हळूहळू गोवा आमचे खूब सुदरत गेले, सगळे सुदरले. कलंगूट आमकां पयस पयस घरां दिसताली, रेंव दिसताली, माड दिसताले. आतां आमकां सायटी कितें आसा तें दिसना. म्हणजे मॉडर्न जाला गोवा आमचो, तेका वांगडा लोकूय मॉडर्न जाले आनी आकाश कंदील करपाक विसरले. रेडीमेड हाडटाले आनी लायताले. पण ह्या कॉम्पिटिशनामुळे आता हळूहळू मायकल बाबान, त्यांच्या मिसेसीन, तुम्ही सगळ्यांनी, सगळ्या गोंयकारांनी संवय लायली की परत आकाश कंदील घरात करची. पर्रा असोसिएशनच्या माध्यमांतल्यान आनी ते बऱ्या तरेची प्रसिद्धी आमी बऱ्याचदा पळयतात. आमचे पत्रकार भाव ते दीत आसात आनी हातूंतल्यान हें सगळें करता आसतना आपले दोनूय मतदारसंघ जे आसात तांकांय तेंच्या भितरलें कॉम्पिटिशन हें भायर उरूंक जायना, तांकांय तातूंत भाग घेवपाक मेळपाक जाय. आनी म्हणून वेगळेपण अशें मतदारसंघान दोनूय मतदारसंघ मर्यादीत एक कॉम्पिटिशन, दोनूय वेगवेगळे मतदारसंघ आणि संबंद गोंय म्हणून एक कॉम्पिटिशन ज्याच्या भितर ह्या दोन्ही मतदारसंघातले जे कलाकार आसात ते घेवपाक शकतात. गोवा 365 खातीर नितीश गांवकर, समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगेलकार.